आजचो हो जो प्रोग्राम डस्टबीन डिस्ट्रिब्युशन सांगचें म्हणजे म्हाका दिसता सगळे लोक आयज मिक्स गार्बेज घालतात, सो तो तांकां व्हरतना गाडी एक प्रॉब्लम करता. सो त्या खातीर आमी एक तांकां सोल्युशन काडलां, तें म्हणजे आमी पंचायती तर्फे वेट आनी ड्राय अशे दोन डस्टबिनां दिवपाची ठरयल्या आनी तेजो total cost 4,51,000, 4,51,000 घालून टोटल 2640 डस्टबिनां हाडलेली आसा. Dry and wet separate करपाक is not a difficult task. So the panchayat have taken a great initiative. So ते तुमकां दोन डस्टबिनां दितले. One will be for dry and one will be for dry and one will be for wet. Sorry. So black color is for dry waste. Black color आसतलें पळय, it will be only for dry waste. So तातूंत कितें घालप, हातूंत कितें घालप तें very important. Okay, paper, plastic, tetra bags that cannot be that can be recycled but that cannot be biodegrade. म्हळ्यार जे तुम्ही जेवण घाणे करता, उश्टें उरता पळय, that will go in green color dustbin. Since it is within the catchment area, म्हणजे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी प्लांट आहा म्हणून आमी अलाव करता. आनी कितले तेंप अलाव करतले? म्हाका दिसता टायम is आनीक टायम दिवपाक शकना आमी. आनी बाब तिनून आतां सांगला की एवरी सेकंड डे गाडी येता. म्हाका दिसता आरमोरा नागवा बींग अ कोस्टल बेल्ट आनी हिंगा इतली रेस्टॉरंट आहा, गेस्ट हावज आहा, रिसॉर्ट्स आहा, हिंगा एवरी डे गाडी वचपाक जाय. Every day, not hotel, even the household. Every day गाडी तुमची सगळ्या लोकांच्या दारांनी वचपाक जाय. एवरी डे तुम्ही सेग्रिगेटेड वेस्ट दिवपाक जाय. त्या खातीर तेंचे कडेन गाडी सद्याक ना म्हणटा ते. We will under GWMC, Goa Waste Management Corporation, आमी तुमकां एक व्हडलो रिक्षा दिता, पूण आतां हो रिक्षा हाडपाचें काम तुमचें, म्हणजे पयशे आमी दिता. तुम्ही या, कोटेशन घेया, तुमकां कसलो रिक्षा जाय तो. आमी तुमकां लेटर्स दिता, थिंगा वचोन तुमी डीडी हाडा, व्हरोन दिया आनी इमिडिएटली हो रिक्षा, व्हडलो रिक्षा, not small one but the biggest size of rickshaw तुम्ही हाडा, so that that vehicle can go where there roads are small. म्हणजे खंय तरी रोड तुमचे बारीक आसतले, व्हडलो ट्रक वयचो ना, थिंगासून आमची रिक्षा व्हरा. Rickshaw will be in your name, तुमच्याच नांवार, तुमचो ड्रायव्हर, तुम्ही डिझल घालूंक जाय, पूण आमी तुमकां दितात. But without Michael, this was not possible. आनी आयज हो दीस येयला म्हणटकर आमी ही पळय आतां ही डस्टबिनां दिला जी बरे भाशेन यूज करपाची. एक one for wet garbage and one for dry garbage. तशेंच मायकलाशीन म्हाजो रिक्वेस्ट आसा, boy, tourism is dying a slow death and Michael should take a lead. He knows what is happening for tourism. I more than 50% tourism has disappeared. Nobody is there in Goa. No foreigners are coming to Goa. आणि गार्बेजेक लागून चड जाताले. Because of garbage, the good tourists have disappeared. ताका लागून मागता मायकलाची, he has to take the lead.